ज्या तरेन देवान विदेशांक आपली कृपा दाखयली, तोच देव इस्रायल राष्ट्राकूय आपणाची कृपा दाखोळ करतलो. मोगाळ भावणानो, आयज आमी रोमकारांच्या 11व्या आविसराच्यो 25 ते 36 वळेचें शिकप करुया. ह्या सुवातेर देवान मनशा कुळाची जी काकूत केली ती दिसती पडटा. आमचे जाणवाये विशीं तुमी मुरगटशात हाका एक गुपीत आसा. तें तुमी जाणा जाल्लें म्हाका जाय. इस्रायल पोरजेंतल्या थोड्या जाणांचेर कुड्डेपण आयलेलें आसलें. तें फकत ओन भावार्थांचो आख्खो जमो भितर सरोपर्यंत. धर्मदुतांचो इतिहास 15वो आविसर आनी 14वी ओळ. विदेशां पासत आपणाच्या नांवां पासत कांय लोकांक वेगळे करप आनी तांची भेट घेवप हें शिमावान सांगलेलें आसलें आनी हें चालू उरतलें जो पर्यंत सोबा उखलून व्हरना तो पर्यंत. जो पर्यंत सोबा ह्या संवसारांत आसतली तो पर्यंत कुड्डेपण आनी मनशाचें देठपण उरतलें. गुपीत ह्या शब्दाचो अर्थ आमकां सोदून काडूंक जाय. पवित्र पुस्तकांतल्यो कांय गजाली गुप्ती आसल्यो, पूण आयज त्यो दोनया जेजू क्रिस्ता वरवीं आमकां उगडाप्यो जाल्ल्यो आसात. आयज हेंच उतर आमी एका खंयच्याय गजाली संबंदी उपेगान हाडटात. ह्या सुवातेर जें कितें गुपीत आसा तें म्हणजे विदेशी लोक हांचे संबंदी. जेन्ना पावलो म्हणटा की सगळ्या इस्रायली पोरजेचें थारोवण जातलें, ताच्या म्हणण्याचो असो अर्थ जावन आसा की इस्रायल लोकांक थारोवण हें फावो जातलेंच. जें गुप्ती आजुनूय उगडापें जावंक ना तें उगडापें जातलें. ह्या आविसरांत एक राष्ट्र आमच्या मुखार आसा. जण एका काळार थोडेच साल्वार जाल्ले आसले. हें जें कितें पावलो ह्या सुवातेचेर उलयता तें ताणें पोरण्या कोरांतल्यान घेतलेलें आसा. आयझयाचो 59वो आविसर आनी 20वी ओळ. तो जायना कडेन आनी जाकोबा पैकी जे वायटा पासून पयस गेल्ले आसात तांचेशी सोडवंडार येतलो अशें देवबाब म्हणटा. मोगा इश्टानो, मोगाच्या मनशा पासत जो संदेश आसा तो हो की तांणी आपणाच्या चुकी कडल्यान, आपणाच्या पातकां कडल्यान कोडेक सोडून दोनया जेजूशी येवचें. कांय जाण अशे आसात की ते रोखडेच दोनया जेजूशी येतात. तांकां कळून येता की आपूण पातकी जिबीत जियेता आनी आपणाक पातकाची सुटका मेळूंक जाय आनी आपणाक नवें जिवीत मेळचें पासत ते दोनया जेजू क्रिस्ताक मानून घेतात. पूण रोखडेंच दूख, त्रास, संकट आयल्या उपरांत ते दोनयाक विसरतात आनी ताच्या आसण्या मुखावेले ते पयस वेतात. जेन्ना अशें आमचें जिवीत आसता तेन्ना आमी केदींच दोनया जेजूची खुशी करूंक शकना. देव सगल्यांक एकेच नदरेन पळयता. तो कोणाकूच पयस करिना. जांकां तो लागीं करता तांकां तो आपणाच्या मोगान दवरता. पूण मनीस देवाच्या मोगा कडल्यान पयस वचूंक पळयता. एलियाच्या दिसांनी सुद्दां असलेच लोक आमकां दिसती पडटाले आनी खूद एलिया सुद्दां दूख आयल्या उपरांत देवा कडलो पयस गेल्लो आसलो. आतां पळोवया फुडें. रोमकारांक चीट 11वो आविसर 24वी आनी 29वी ओळ. बरे खोबरे विशीं ताका आनी देवाक पडना. तें तुमकां लागून, पूण तांची निवाडणी पळयल्यार ते ताचे अपुरबायेचे इश्ट तांच्या पुर्वजांक लागून आपणे दिल्ल्या देण्या विशीं तशेंच आपणे केल्ल्या आपण्या विशीं देवाचें मन बदलो ना. मोगाळ भावणानो,
देव तो देवूच जावन आसा. ताचें मन केदीच बदलूंक शकना. ताची येवजणूय बदलूंक शकना. आमी देवाचें मन बदलूंक शकनात. देवाची येवजण कोणाच्यान बदलूंक जायत? देवाची आयज कृपा आमच्या थंय आसा देखून आमी ह्या संवसारांत जियेतात. देवान आयज आमकां सगळ्यांकूच आपणाशें आपयल्लें आसा. जाणें आपणाची पातकां ओळखून घेतलेलीं आसा, आपणाच्या पातकांचें दूख धरलेलें आसा, तांकां देव लागीं करता. देवाच्या आपोवण्याक आमी तयार आसूंक जाय. मनशाचे येवजणे प्रमाणे आमी चलतात, पूण देवाची येवजण जायते फावटी आमी नाकारतात. त्याच पासत आयज आमचे दूख येता, त्रास येता. जायते तरेची चिंतनां आमच्या काळजांत उत्पन्न जातात आनी सगळें जिवीत आमचें दुखानूच वेता. मोगाळ भावणानो, हांव जाणां तुमकां जायते तरेचें दूख आसा, त्रास आसा. हें कित्याक पासत आयलां? आजी केन्ना तुमी चवकशी केल्ली आसा? वो देवाक तुमी केन्ना तरी विचारलेलें आसा, दोनया म्हजेर दूख आयलां तें कित्याक? हांव जे त्रास सोंसतां तें कित्याक? अशें केन्ना तुमी विचारलां? संवसारांत जायते तरेचो लोक आसा. आपणाच्या चाली रिती प्रमाणे ते करतात. पूण जिवंत देवाक वळखणारे थोडेच लोक आसात. जे कितें ते करतात तांकां दिसता आपणाचो देव जिवंत आनी खरो. खरें पळयल्यार आमी आमच्या आतांच्या कामाक म्हत्व दितात, पूण जिवंत देवाक म्हत्व दिवंक तयार नात. त्याच पासत ह्यो सगल्यो घडण्यो आमच्या जिवितांत घडून येता. जर आयज आमकां शांती जाय, समाधान जाय आनी संवसारांत बरे भशेन आमी चलूंक जाय जाल्यार फकत एकूच वाट जावन आसा आनी ती जावन आसा जिवंत देवाची वाट. फकत दोनया जेजू क्रिस्ता उद्देशीं ती आमकां मेळूंक शकता. रोमकारांक चीट 11 30 आनी 31 ओळ. आतां पळयात, पावलू विदेशांक अशें बरयता, रोमाक आसलेली सभा ही विदेशा वरवीं जाल्ली सभा जावन आसली. ह्या वेळा पर्यंत जायते विदेशी लोक तारणाक आयलेले आसले. ह्या सुवातेर पावलू इस्रायल राष्ट्र आनी विदेशी हांचे मदें वेगळेपण दाखयता. भूतकाळांत विदेशांनी विस्वास दवरलो ना, पूण आतां विदेशांक कुरपा फावो जाल्ली आसा. ह्याच काळार इस्रायल एका राष्ट्राच्या रुपान जे पयलीं विस्वास दवरताले पूण आतां विस्वास दवरिनासले ते आमकां दिश्टी पडटा. पावलू ह्या सुवातेचेर एक तत्व सांगता, ज्या वरवीं देव जुदेवांक आनी विदेशांक सालवार करतलो ते फकत ताजे कुरपे वरवीं. ज्या तरेन देवान विदेशांक आपली कुरपा दाखयली, तोच देव इस्रायल राष्ट्राकूय आपणाची कुरपा दाखोळ करतलो. रोमकारांक चीट 11 आनी 32 ओळ. जुदेव आनी विदेशी दोगूय ओट्टी स्वभावाचे जावन आसात. ते देवाच्या विरुद्ध बंड करतात आनी ते अविस्वासान भरलेले आसात. कारण ह्या वरवीं आमी भावार्थान कुरपे वरवीं सारवार जाल्ले आसात. इफिसकारांक चीट 2 8 आनी 9 ओळ सांगता, देण्याक लागून भावार्था उद्देशीं तुमकां सोडवण मेवली आनी तुमचे अस्तुकी न्हय, पूण देवाचे फुकट कुरपेक लागून. ह्या कामांत आमी मिजास करूं नये, कित्याक आमची सोडवण आमच्या कोरण्या वरवीं उपजना. इस्रायल राष्ट्राची पुनर्वसणी करप हाजें कारण हेंच की इस्रायल राष्ट्रा संबंदी आसलोलो देवाचो मोग. म्हज्या मोगाळ भाव भयणानो, आमी सदांच देवाचेर विस्वास दवरूंक जाय की जें कितें देव करता तें सारकें आनी बऱ्या पासत करता म्हणून. जें कितें एकदम बरें तेंच तो करता. पूण मनीस मात आजुनूय आपणाचो पोरनो स्वभाव घेवन आसा आनी होच पोरनो मनीस
आमकां जायते तरेचे प्रस्न आमच्या भितर उत्पन्न करूंक शकता. जायते क्रिस्ती लोक असे आसात की तांचें जिवीत फकत प्रस्नांनीच भरलेलें आसा. ते आयज आमकां अशे प्रस्न विचारतात की मुर्ती पुजप हें सारकें जावन आसा वो ती आमी पुजूं येता? मोगाळ भाव भयणांनो, हांवें सांगलें तर तें चुकीचें जातलें. पवित्र पुस्तक जें कितें सांगता तें जर तुवें पळयलें जाल्यार देव तुज्या लागीं उलोवंक शकता. आपणाच्या आतांच्या कामाक आमी म्हत्व दिवंक जायना. जर आमी आमच्या आतांच्या कामाक म्हत्व दिलें तर देवाची कामां खंय उरतलीं? ह्या संवसारांत देवाची कामां उरची नात. फकत मनशाचींच कामां उरतलीं. पूण एक दीस येतलो सगळ्यांक देवाच्या आसण्या मुखार उबें रावचें पडटलें. तेन्ना जोडटी जातली. जांच्या तांच्या कामा प्रमाणे तांकां फावो जातलें. देव मूर्ख न्हय. तुमी आनी हांव मूर्ख जावन आसात. आमकां कांय सजमना. आमी देवाच्या विरुद्धच करूंक पळयता. देवाच्या राज्याचें आमकां कांयच पडून वचूंक ना. रोमकारांक शीट 11 आनी 33 ओळ. ज्या विशीं पावलू उलयता त्या सगळ्या गजालीचें तथ्य पावलू जाणा जावन घेवंक पळयता. ह्या सुवातेर स्तुतीचीं उतरां आमकां पळोवंक मेळटा. कसलीं वादाचीं उतरां ह्या सुवातेचेर ना. जो पर्यंत मनीस पूर्ण देवाक वळखूंक शकना तो पर्यंत मनीस आपणाच्या मनान जायते दुबाव हाडटा आनी अशें करून तो आपुणूच खूद पातकान पडटा. 1 कोरिंथकारांक चीट 2 आनी 14 ओळ. ही ओळ आतां आमी वाचूया. आत्मो मेळूंक ना तो मनीस देवाच्या आत्म्या सावन येता तें मानून घेवंक तयार ना. हें ताका एक पिशेपण आनी तो तें वळखूंक शकना. कित्याक आत्म्याच्याच वरवीं ताची परिक्षा करूं येता. मोगाळ भाव भयणांनो, जें कितें देव आमचें पसत करता तें चड उत्तम आनी बरें आसा. पूण आमी त्यो गजाली समजून घेनात. पूण आमी हाजेर पूर्ण विस्वास दवरूंक जाय की त्यो सगळ्यो गजाली आमच्या बऱ्या पसतूच देव करीत आसा म्हूण. आमी ल्हान भुरग्या सारके जावन आसात जांकां बरेच फावटी आपणाचो आवय बापूय आपणा पसत कितें करतात हें समजून येना. तशेंच देवाच्यो वाटो देवाचें काम आमकां समजून येना. आमची परिस्थिती सदांच सारकी उरची ना, तर ती देवाचे येवजणेन आनी जाणवे वरवीं आमच्या जिवितांत काम उत्पन्न करतली. जायते फावटी आमी देवाक सांडून पयस वेतात. कित्याक आमचें आत्मीक जिवीत तितलें वाडलोलें ना देखून. देव म्हणटा आयजाचो 55 8 आनी 9 ओळीन, कारण म्हजी येवजण ती तुमची येवजण न्हय. कारण मळब जशें पृथ्वीच्या वयर आसा तशें म्हजी येवजण तुमच्या येवजणे परस उंच आसा. हें सत समजून घेवची आयज आमकां गरज आसा. ह्या सुवातेर जे प्रस्न आसात ते एकदम सोंपे आनी सादे जावन आसा. पूण तांचो जबाब तितलो सोंपो ना. देवाचें मन कोणें वळखूंक जायत वो कोणाच्यान तें वळखूंक जायत? दोनयाचें मन कोणाच्यानूच वळखूंक जावचें ना. वोच ताचो जबाब जावन आसा. पावलोची येवजण आसली की दोनयाक वळखूंक. तो म्हणटा फिलिपकारांक चीट 3 आनी 10 ओळीन, म्हजी एकूच आशा ही जेजूक वळखूंक आनी ताच्या पुनर्जिवनपणाचें बळ भोगूंक, ताच्या कोश्टांनी वांटो घेवंक, ताच्या मरणान ताच्या सारको जावंक. आयज हेंच आवणें आमचें आसूंक जाय आसलें. पूण अशें कोणाचें आवणें ना. दोनयाचें कोणाकूच पडून गेलें ना. तर जण एकल्याक आपआपलेंच पडून गेल्लें आसा.
मोगाळ भावणानो, जोआच्या शुभ वर्तमानाच्या पुस्तकान 6व्या आविसरान 5वे आनी 6वे वळीन अशें बरयल्लें आसा. तें आतां आमी वाचून पळोवया. आपले दोळे उखलून ताणें लोकांची वोड उरपून आपणाशी येता ती पळोवन ताणें फिलिपाक म्हणलें, ह्या लोकांक खावूंक दिवच्याक खंयचें म्हूण उणें घेवचें? ताची परिक्षा करच्याक ताणें हें म्हटलें. कित्याक आपूण कितें करतलो हें तो बरे भशेन जाणा आसलो. खरी गजाल ही जावन आसली, जेजून आपणाच्या शिसांचो सल्लो घेवंक ना. शिसांनी जेजूक सांगलें, तांकां परत धाडून दी. पूण जेजून तांकां सांगलें, तुमीच तांकां खावंक दियात. म्हज्या मोगाळ भावणानो, देवाक कोणाच्या आदाराची गरज ना. तो खूद सगळें करूंक शकता. दोनया कडेन सगळें भरपूर आसा. ताजे कडेन कांयच उणें ना. जोआचो 5वो आविसर आनी 17वी ओळ. जेजून तांकां जबाब दिवन म्हटलें, म्हजो बाप काम करीत आसा तसो हांवूय काम करीत आसा. आनी त्याच पासत ताका सासणाच्या सासणाक मोहिमा. सगळ्या काळार ताकाच मोहिमा. पूण आयज आमी देवाक मान आनी मोहिमा दिवचे बदलेक आमकांच मान आनी मोहिमा घेतात. मोहिमा आमची न्हय तर ताजी जावन आसा. पयली कोरिंथकारांक चीट 2रो आविसर आनी 14वी ओळ. ओत्मो मेळूंक ना तो मनीस देवाच्या ओत्म्या सावन येता तें मानून घेना. हें ताका एक पिशेपण आनी तो तें वळखूंक शकना. कित्याक ओत्म्याच्याच वरवीं ताजी परिक्षा करूं येता. तशेंच वाचूया आयजायाचो 55वो आविसर 8वी आनी 9वी ओळ. कारण म्हजी येवजण तुमची येवजण न्हय, म्हजो वांटो तुमच्यो वांटो न्हय, अशें सर्वेस्पर देव म्हणटा. कारण जसो सर्ग पृथ्वीच्या वयर आसा तश्यो म्हज्यो वांटो पृथ्वीहून वयर आसा. म्हजी येवजण उचली जावन आसा. आनी शेवटाक आनीक एक देवाची ओळ आमी वाचूया. ती म्हणजे फिलिपकारांक चीट 3रो आविसर आनी 10वी ओळ. म्हजी एकूच आशा ही जेजूक वळखून आनी ताच्या पुनर्जीवनपणाचें बळ भोगूंक, ताच्या कोश्टांनी वांटो घेवन ताच्या मरणांत ताच्या सारको जावंक. आयज हेच आवणें आमचें आसूंक जाय. मोगाळ भावणानो, आयज हींच उतरां आमी 2 फावटी वाचलेलीं आसा. म्हणजेच ही कितलीं उपेगाचीं उतरां आसात हें हाजे वयल्यान कळून येता. हीं उतरां आमच्या काळजान आमी घट दवरुया. देवाच्या मोगान आमी रावुया. आमचें जिवीत आमी ताकाच भेटोवया. ताजो वावर आमी माये मोगान करुया. ताजो वावर जेन्ना आमी करतात तेन्ना खरी शांती, खरो मोग आमकां फावो जाता. संवसारांत आमकां दूख आसतलें, त्रास आसतले, संकटां येतलीं. पूण तातूंतलो आमकां कोणूच भायर काडूंक शकना. काडटा तो फकत दोनी जेजू ख्रिस्त. कारण ताणें तुका आनी म्हाका विकतो घेवचे पसत खूद आपणाचो जीव दिल्लो आसा. ताज्या रोगतान ताणें विकतें घेतल्या, न्ही भांगारान न्ही रुपयान. देवान येदी व्हडली काकूट आमची केल्या. तर आयज आमी ताज्या वावरा पसत कितें करूंक जाय हो प्रस्न आमी आयज आमकांच विचारूंक जाय. तर मोगाळ भावपणानो, आयज तुज्याय मनान जायते तरेचे प्रस्न आसतले आनी जायती मागणी आसतली. आयजूच चीट बरय आनी म्हाका ती कळय. तरी कार्यावळ आमी हांगा सोंपोवया आनी फुडल्या कार्यावळीन आमी परत मेळुया.